फ्रांसिस लोबो उपसरपंच तिवरे वडगांव ग्रामपंचायत 2 महिने झाले मार्केट तिकडल्यान कुंभारचो रोड हॉट मिक्स केलो नवीन सुटसुगीत केल्लो 2 महिन्यांच्या भितर आता परत PWD वॉटर सप्लायन हांगासर नवीन पायपलायन घालपाक नवीन फोडलेलो आसा. म्हाका दिसता तांच्या PWD गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा मदीं कॉर्डिनेशन जायना. समज हें कॉर्डिनेशन जालें जाल्यार पयलीं पायपलायन घालपाची तेंच्यांनी मागीर हॉट मिक्स करपाचो. आतां हो रोड आसा हांगासर आमची चर्च आसा होली फॅमिली चर्च हांगा लोक डेली मिसाक येता भुरगीं येता जाणटी सगळीं. पयर 2 एक्सिडेंट जाले हांगासर ओपन करून दवरल्यार जवळ 10 ते 12 दीस जाले. कॉन्ट्रॅक्टरान कित्याक ओपन दवरला खबर ना. PWD ट्राय केली आमी प्रयत्न करपाचे पूण ते कोण एक्शन घेयना. बेगीन हो मेन रोड जाल्ल्या कारणान कुंभारचो येता वयता गाडयो चालूच आसता ताका लागून हाजेर बेगीन लक्ष घालचें आनी हो बेगीन पुरोवचो आनी जो हॉट मिक्स सबंद रोड फोडलेलो आसा न्हू तो परत PWDन करून ह्या लोकांक त्रास जाता ते पयस करचे. पळयता क्रिश्चन वाडा माशेलान कॅथलीक वाडो जो पळय आसा क्रिश्चन वाडो जो आसा थंय आसा आनी हो रोड जो पळय आसा तो कुमारजुव्यां वता. आनी ह्या रोडाचेर आमी पळयता गेल्या 2 म्हयन्या पयलीं हे हॉट मिक्स केल्ले हांगा 2 म्हयन्या पयलीं हॉट मिक्स केल्ले आनी आतां PWD वॉटर डिपार्टमेंटान हो रस्तो सगळो फोडला पळय. म्हणजे आतां लोबोन सांगिल्ल्या प्रमाणे हांचें कॉर्डिनेशन दिसना. हांचें जर दोगांयचें कॉर्डिनेशन आशिल्लें जाल्यार हो पयलीं पायपलायन घालतले आशिल्ले आनी ताज्या नंतर मागीर डांबरीकरण करतले आशिल्ले. सो मेजर प्रॉब्लेम हांगा आसा. हांगा चर्च आसा पळय होली फॅमिली चर्च आसा हांगा सदांच लोक मिसाक येतात. हांगा एक्टिविटी तांच्यो चालू आसता पण हांगा लोक हे प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान एक्सिडेंट सातत्यानी जायत आसा पळय. हांगा आतांच आमचे कडेन मिलींद आमोणकार ताजी पळय तो स्कुटरी तो हे करता ताणें स्कुटर उडयलें आनी तो पळो. सो अशा प्रकारचे हांगा इन्सिडंट घडत आसा. सो संबंदीत खात्यान गेली 10 दीस जाले 10-12 दीस जाले हें खोडून दवरलां हांगा उणें करून दवरलां. ते पुरपाचो प्रस्न हांगा येना. सो तांच्यांनी जाता तितले बेगीन पुरोवन हे लोकांचे जे कितें प्रॉब्लेम आसा ते सुटावे करचे. परत पडटलें काय बरो हॉट मिक्स केल्लो.